Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Lockdown 4 उपरांत आता अनलॉक 1. लॉकडावन हळूहळू सडळ जाता. अनलॉक 1 3 टप्प्यात आसतलो. 1 जून ते 30 जून मेरेन अनलॉक 1. अनलॉक 1ची अंमलबजावणी 1 जुनाक सावन जातली. मात चडश्यो गजाली 8 जुना सावन त्यो जातल्यो. पयल्या टप्प्यात अनलॉक 1 पळयात. 8 जुना सावन धर्मीक स्थळां, shopping malls, hotels, restaurant, hospitality service सुरू. जिम, थिएटर, स्विमिंग पूल बंद आसतली. अंतरराष्ट्रीय विमान प्रवासूय बंद. गर्दी जावंक शकता अश्यो गजाली, उत्सव बंद. आरोग्य मंत्रालय SOP थारायतलो. अनलॉक 1 दुसरो टप्पो पळयात. राज्य आनी केंद्र शासित प्रदेशां कडेन चर्चा करून स्कूल, महाविद्यालय, शिक्षणीक संस्था, कोचिंग इन्स्टिट्यूट उक्तो करपाचेर विचार जातलो. राज्य आनी केंद्र शासित प्रदेशाच्यो शिक्षणीक संस्था, पालक, जाळवणदारां कडेन चर्चा जाल्या उपरांत निर्णय जातलो. चर्चे उपरांत जो निश्कर्श येता ताचे उपरांत शिक्षणीक संस्था उक्ते करपाचो जुलयांत निर्णय. अनलॉक 1 तिसऱ्या टप्प्यात पळयात. परिस्थिती पळोवन अंतरराष्ट्रीय विमान प्रवास, मेट्रो सुरू करपा विशीं निर्णय जावं येता. Theatre, gym, swimming pool, entertainment park, बार्रा, ऑडिटोरियम, एसेंब्ली हॉल सुरू करपाचे निर्णय जावं येता. परिस्थिती जाग्यार येता जाल्यार सामाजीक, धर्मीक, राजकी, वर्सुकी, संस्कृतीक कार्यावळींक सूट दिवपाचेर विचार जावं येता. कंटेनमेंट झोन सोडून सगळ्याक सगळे उक्ते. अर्थीक गजाली जाग्यार घालूंक केंद्रान लॉकडावना उपरांत अनलॉक 1 जाहीर केला. कंटेनमेंट झोना भायर पासाची गरज ना. आपल्या राज्यांत वचूंक एक्झिट पासाची गरज ना. मात त्या राज्या कडच्यान पास मेळोवंक जाय. सध्या तरी गर्दी जावंक शकता अश्यो गजाली बंद दवरल्यात. राती 9 ते फातोड्डे 5 मेरेन कर्फ्यू आसतलो. आरोग्य मंत्रालय अनलॉक 1 विशीं नवीन SOP जारी करतलो. इतले मजगती पत्रादेवी शिमे वयल्यान म्हापशा कोवीड टेस्टा खातीर आयिल्ल्या लोकांची गर्दी पडली. आतां पेडणेच्यान तोरशाच्यान तुमी आतां हांगा म्हापशा हाडून बसयतात. 3-4 वरां तांकां उपाशी तापाशी सगळ्यांक बसयतात. घरा कडल्यान 7:30 सुमार मागीर पत्रादेवी पत्रादेवी येता. कामां आसता आमी आसता नेसलेन आसता. नेसलेन कामां तेंचे लेटर बी दिला तुमकां? लेटर म्हटल्यार करंट टायम रोवचें पडटलें म्हणा कामांक तुमकां वचूंक जाय जाल्यार. न्हू तुमी फुडें टेंट घाला, त्या सायडीक जागो आसा थंयसर थोड्यांक शिफ्ट करा. मागीर तुमचें सोशल डिस्टन्स दवरा. तांकां कितें टिफीन अरेंज करा, चार्ज करा, टिफीन अरेंज करा तांकां आनी नंबरा प्रमाणे घेया तुमी. लोकांक अशें तुमी हितून दवरतात, पण रातचे जाल्यार म्हाका दिसता उबे आसतात. 5 सुमार येयल्ले लोक दुसऱ्या दिसा सांजचे केन्ना केन्ना वयतात. प्रोटेक्शनाक म्हाका दिसता मास्का शिवाय कांयच ना. ते म्हाका दिसता मास्क तेणी घरा कडल्यान आपूण विकते हाडला आसतले. तांकां उदकाचें, टिफिनाचें कांयच हें ना, सवलत कांय ना.